क्रिस्ताच्या येण्याक तयार आहे या कार्यक्रमाक हजर जाल्ल्या आसरे टीव्हीच्या सर वीक्षकांक हांव स्वागत मागता। फाटल्या एपिसोडांत आमी वाचल्या 3 अशुद्ध आत्मे त्या क्रिस्त विरोधीच्या त्या सैतानाच्या आनी फटकिऱ्या प्रवाद्याच्या तोंडांतल्यान भायर सरून सगळ्या संवसारांत भोंवून क्रिस्ताच्या येण्या वेळार ताच्या त्या आर्मगेद्दन त्या जाग्यार ताणें एकठांय करता म्हणलें आमी समजल्या। आज आमी पळोवंक येता जाल्यार एक काल्पनीक चित्र 3 एक देंवसार तांच्या तोंडांतल्यान भायर येवन सगळ्या संवसारार वचून थंय घटसर्पा मृगामत सुळ्ळू प्रवादी म्हण कन्नडांत जाता म्हणल्यार सैतान क्रिस्त विरोधी आनी फटकिऱ्या प्रवादाच्या तोंडांतल्यान भायर सरून सगळ्या संवसाराक भोंवून एक इल्युशन क्रिएट करतात। सगळ्यांक कितें सांगतात जेजू क्रिस्त तुमकां नाश करूंक येवचो आसा, तुमी येया ताच्या विरोध आमी झुजया म्हणून ते सगळ्यांक रायांक संवसाराच्या रायांक एकठांय करून थंय ते तांची कामां चलोवन आसतात। हांगा पळोवचें जाल्यार 2 पिक्चरां आसात। एक स्वामी जेजू क्रिस्ताचें महिमेवंत येणें, दुसरें येणें म्हणटा थंयसर स्वामी जेजू क्रिस्त धव्या घोड्यार येता आमी पळयता। धव्या घोड्यार बसून आनी ताचे सांगात आसले सर भाग्यवंतां देवदूत सकडी सर्गीन थावन ह्या आर्मगेद्दन म्हणल्यार जाग्यार देंवतात। कित्याक 1000 वर्स क्रिस्ताचें ते राजवटगी जेरुसलेमांत म्हणल्यार इस्रायलांत आसतली त्या संदर्भांत ताणें देंवन येता आसतना हांगासर देंवसार क्रिस्त विरोधी सकड लोकांक वट्ट करतात। कित्याक ताचे विरोध झुजूंक आमी एक पिक्चर पळयतना तो जागो इस्रायलांत आसा, ताका मेगिद्दो म्हणून आनीक नांव आर्मागेद्दोन म्हणटात। इस्रायलांत तो जागो असो तुमकां पळोवंक मेळटालो। थंयसर ह्या जाग्यार जेजू क्रिस्ताचें थंय जेजू क्रिस्त हांगासर आपल्या भाग्यवंता संगे देंवतलो आनी हांगासर एक व्हडलें वार जातलें म्हणून आमी पवित्र पुस्तकांत वाचता। शेकी मागीर आतां 7व्या देवदूतान आपलें आयदन वाऱ्यार वतलें। तेदवां देव मंदिरांत आसलेल्या सिंहासनांत हांवें एक थाळो आयकलो। ताणें म्हणलें सगळें काबार जालें। तितल्यार जगलावणी धांवली, गाज आवाज जालो, गडगडे मारले आनी एक व्हड भुंयकांपणी जाली। तसली भुंयकांपणी मनशा कुळाच्या चरित्रेंत येदोळ पर्यंत जावंक ना। भिरांकूळ भुंयकांपणी ती म्हळ्यार सगळी पृथ्वी हालतली। जेजू म्हणटा एका काळार उदका निमती नाच केल्लो आनी एक फावटी भुमी आनी आकाश आपूण हालयतलो म्हणून जेजू क्रिस्तान ह्या संवसारांत आसतना सांगलें आमी वाचलां। हांगासर हें घडतलें कित्याक आकाश आनी भुमी सगळी एक फावटी हालतले आनी मनशा कुळाच्या चरित्रेंत येदोळ पर्यंत असली एक भिरांकूळ भुंयकांपणी जावना। मागीर 19 वर्स सांगता महाशहर 3 वांटे जावन फासाडलें म्हळ्यार जेरुसलेम शहर 3 वांटे जावन फासाडलें आनी हेर जनांगांची शहरां कोसळून पडलीं म्हणटा। आज आमी पळयता संवसारांत व्हडलीं व्हडलीं बिल्डिंगां एकाचेकी एक स्काय क्रॅपर्स म्हणटात, व्हडलीं व्हडलीं बिल्डिंगां बांदून घेवन आज व्हडल्यो व्हडल्यो सिटींत जायती आमी पळयता पुरा बिल्डिंगां सगळी नाश जावन वताली। एकच एक बिल्डींग आसचें ना। कित्याक नाश करता म्हणल्यार जेजू क्रिस्ताचें 1000 वर्साचें आडळतें ह्या संवसारांत आसा आनी मनशाच्या आलोचना प्रकार तांणी बांदिल्लीं कट्टडांगी मंदिरांगी बिल्डिंगांगी तांचे सर संगती देव भुमी सकट हालयतलो आनी नाश करून सपाट करतलो। कित्याक देवाच्या कुशे विरोध आज कितें सकट मनशांनी बांदलां आमी पळयता सर व्हडल्या व्हडल्या थंय बिल्डिंगां सर संगती पुरा नाश जावन थंय लेवल जातले। आनी मुखार बरयलां जनांगाची शहरां कोसळून पडलीं। देवान महाबाबिलोनाचो उगडास केलो, आपल्या पेटलेल्या क्रोधाचो वायन तिका पियोवंक लायलो। सर द्वीप पळोवन गेले। संवसारांत खंय एक आयलँड द्वीप आसचे नात। दोंगर पर्वत सगळे लिपले कित्याक सगळे दोंगर सगळे लिपोवन वतात कित्याक जेजू क्रिस्ताच्या 1000 वर्साच्या त्या आडळत्या वेळार थंय सूर्य ना चंद्र ना। जेजू क्रिस्ताचोच उजवाड सगळ्या संवसाराक येवचे देखून खंयचे दोंगर गुडे आसचे नात, पुरा लिपले। सगळ्या संवसारार जेजूच सूर्याचो म्हळ्यार ताचो उजवाड सुर्या बरी प्रकाशतलो म्हणून पवित्र पुस्तकांत बरयलां। व्हडले व्हडले करे 40-50 किलो करे म्हणल्यार आमी म्हणटा हेलस्टोन म्हणटा ते 40 या 50 किलो एक जडाचे मळबार तावन मनशांचेर पडले म्हणून हांवें तें रेड लायन घालां। हांगा बरयलां
खंयच्याय रुखाचेर खंयच्याय घराचेर या खंयच्याय बेळ्यांचेर पडूना मनशांचेर पडले म्हणटना देव त्या संदर्भार कोण उरला की वाचून उरला की जायते नाचून गेलात ताणें उरल्यांचेर मनशांचेर सोदून सोदून देव तें घालतलो आनी मनशांचेर पडले म्हण बरयलां जाल्यार मनशांचेर रत्त पडले मनशांचेर रत्त पडटले देखून कोणेंय वाचून उरोवंक साध्य जावचें ना ह्या खऱ्याच्या खरगाक लागून मनशांनी देवाची निंदा केली तितलें भिरांकूळ खर्ग तें देखून आमी पळयता अकरेशी घडी कित्याक जेजू क्रिस्ताचें आडळतें येवचें आसा त्या सकड मनशाचे सर मनशांनी बांदलें हर एक नाच करूंक आसा आनी देवा विरोध शीण उलयतलो हर एक मनशाकी नाच करूंक देव ह्या खऱ्यांचे उपयोग करता आमी पळयता जाल्यार हांगा आयदनाच्या उपद्रा वेळार खरे व्हडले व्हडले खरे हांगा म्हणटा मनुश्यार मेले दोड्डा दोड्डा आने कलिना मळे सुरीत म्हणून एक 40-50 किलो जडायचे म्हणटना तितला वयरतान पडटना कोणी मनीस वाचतना हर एक लावन तो नाश जातलो हांगा जॉबाक आमी परतन एक पटी वाचया जॉबाचे ग्रंथ 38 अध्याय 22 सांगता हांवें विघ्नाच्या काळा पासत आनी झुजां आनी लढायाच्या दिसां पासत राखून दवरले हिमाच्या कोठारा भितर प्रवेश जालाय आनी कर्यांचे भंडार तुवें देखलाय म्हणून देव जॉबाक विचारता देवान संवसाराचे रत्न आदीं तें पुरो तयार करून दवरलां कित्याक अकरेच्या दिसाक आपणाक वळखनातल्या लोकां खातीर तांच्या नासा खातीर हिमाचे कोठारां आनी ह्या हिमाचे कर्यांचे भंडार देवान ऑलरेडी तयार करून दवरलां पूण अकरेच्या दिसांनी नासाचे आनी विघ्नाचे आनी झुजाच्या वेळार ते थंय मनशांचेर उडोवन मनशांची तो नाश करतलो म्हणून हांगा बरयलां कित्याक पवित्र पुस्तकांत आमी आतां उगडापणाचे ग्रंथ स्टडी करता क्रिस्त शका 96 बरयलें पूण हजारां वर्सां पयलींच जॉबाक हें सर देवान दाखयलां उपरांत आमी 17वी अध्याय घेता हांगासर पयली वळ म्हणटा नामार्दी कलबंत आनी ते मंदात हांगा येयल्लें एक व्हडलें मिस्ट्री आसा आमी जाणवाय जाय जे चड आमकां बुदवंत कशें जाय ह्या विशयांत जाणा हांव तेदवां 7 आयदनां घेवन आसल्या 7 देवदुतां भितरलो एकलो म्हजे सरसें आयलो आनी म्हणालो ये आनी हांव तुका सागराच्या वेळेर बसून आसल्या त्या नावार्दीक कलबंताक मेळची आसलेली ख्यास्तीची फैसलां दाखयता हांगा नावार्दीक कलबंत म्हूण बरयलां आमी ह्या सब्जेक्टान सगळे सब्जेक्ट 17वी आनी 18वी ह्या अध्यायांत एक धार्मीक वेवस्था आनी एक राजकीय वेवस्था विशयांत त्या काळार क्रिस्त विरुद्धच्या खालार ते सगळ्या संवसारार प्रसार जावन आसतली ताच्या नाशा विशयांत हांगा देव बरयता प्रथवेच्या रायाने ताच्या कडेन व्यभिचार दारला ताच्या कामातुरायेचो वायन पिवन प्रत्येवयले निवासी अंमल जालात म्हणल्यार ताचें सिस्टम ताणें फॉलो केलां त्या सिस्टमा प्रकार ह्या त्या रिलिजियस ह्या ताच्या धार्मीक पद्दतींत सकट ते बुडोवन गेलात आनी तेजे कितें ते धार्मीक वेवस्था क्रिस्त विरोधी आनी ताचे सांगाती आराम करतात की हे सगळो मनीस ह्या संवसाराचे राय म्हणटा राय म्हणल्यार तांचे याजक जावंक पुरो तांचे वडील जावंक पुरो हे सकट करनातात तांच्या विशयांत बरयलां तेदवां तो आत्म म्हजेर आयलो आनी म्हाका अरण्याक व्हरून गेलो थंय तामश्या रंगाचे मनजाती वयर बसलेली एक स्त्री हांवें पळयली हांगा जुवां पळयता अरण्यांत एक तामश्या रंगाची एक मनजात आसा ताचे वयर स्त्री बसला त्या मनजातीच्या आंगार सगळ्यांनी देवाक अपमान करतात ती उतरां बरोवन आसली तिका 7 तकल्यो आनी 10 शिंगां आसलेलीं ती स्त्री जांबळे आनी तामशे न्हेसलेली हांगा इंग्लिशांत पर्पल एंड स्कारलेट म्हणून बरयलां भांगरा बराण्यांनी आनी माणकां मोतयांनी तिका सुरंगार आयिल्ली तिणें हातांत एक भांगाराचें कोप धरलें तांटुटीच्या बेबिचाराचें हळशीक मेळ्ळें बरोवन आसलें म्हूण बरयलां हांगा आमी पळयता जाल्यार एक धार्मीक वेवस्था त्या आरंभ जाता त्या धार्मीक वेवस्थेची वय ताची हळशीक बेबिचाराचें भांगाराचें आसलें कोप म्हणल्यार तिची ती सिस्टम म्हणटा आमी ते धार्मीक वेवस्थांत जायत्यो सिस्टम जायत्या धर्मांत जायते रितीचे संप्रदाय रिती रिवाज आसात हांगासर तेचे धार्मीक रितीचे एक वेवस्था आमी पळयता म्हणल्यार
भांगाराचें कोपांत म्हणल्यार तांतूं तिच्या बेबिचाराचें हळशीक मेळ्ळें बरोवनांतलें देव बार फावटी आमी पळयता बेबिचारी म्हणल्यार देवा विरोध वचून अन्य देवाक आराधन करतना वा बॉम्बे पुजा करतना बेबिचार म्हणून पोरना तेस्तामेंतांत आमी जायते फावटी इस्रायल लोकांक उसारलें आमी जाणा जाल्या हांगासर हेंचो जावन आसा तशें ती धार्मीक वेवस्था. आमी हे पिक्चर पळोवचें जाल्यार तांबड्या रंगाची एक मनजात तिच्या वयर एक कलवंत स्त्री बसून आसली. हांगासर त्या मनजात एक 5-7 तकल्यो ते आमी मुखार वाचता आनी त्या 7 तकल्यांचेर 10 शिंगां आसलेलीं. ती धार्मीक वेवस्था म्हणल्यार ते हांगा मनजात म्हणल्यार क्रिस्त विरोधी आनी 7 तकल्यो म्हणल्यार आदले 7 राय आनी 10 शिंगां म्हणल्यार 7 वर्सांच्या अवधेचेर 10 राय उब जातले आनी त्या मनजातीक म्हणल्यार क्रिस्त विरोध सपोर्ट करतले आनी तांकां एक धर्म आसतलो. ती धर्म जावन आसा ती स्त्री आनी तिचे हातांत आसलें कोप भांगाराचें कोप म्हणल्यार ती धार्मीक वेवस्था मेळून एक दुसऱ्यांत एक इल्युशन क्रिएट करतले त्या संदर्भार त्याच्या विशयांत हांगा आमकां बरयलां. मुखार तिच्या कपालार गुटाचो अर्थ दिता तें नांव बरोवन आसलें महाबॅबिलोन संवसाराच्या सर कलवंताची आनी अश्लीलपणाची आवय ती आनी देवाच्या लोकांच्या आनी जेजूच्या रक्त साक्षाच्या रगात पिवन अमल जाल्ले ते स्त्रियेक हांवें पळयली. तिका पळोवन हांव एकदम शर्मेलो. देवाच्या लोकांचें आनी जेजूचा रक्त साक्षाचें रगत पी म्हळ्यार जेजूच्या रक्त साक्षी जावंक ती खाराण जाता. त्या स्त्रियेक हांवें पळयली. तिका पळोवन हांव एकदम शर्मेलो. पूण देवदूतान म्हाका सांगलें तूं कित्याक तितलोय शर्मलोय? हे स्त्रियेचो आनी सवारी करता त्या 7 तकल्यांचो 10 शिंगांचो मनजातीचो गूट हांव तुका सांगतां. तुवें पळयल्ली ती मनजात एका काळार आसली. आतां ती ना पूण आनेक पावटी पाताळांतली ती वयर सरतली आनी उपरांत नाश जातली आनी भुमीचेर जियेतल्या मदें जांचीं नांवां संवसाराच्या रचनेंतावन जियेतल्यांच्या पट्टेर नात ती सगळीं त्या मनजातेक पळोवन विजमीज जातलीं. कित्याक एक काळार ती आसली आनी आतां ती ना पूण परत्यान ती दिश्टी पडटली. हांगासर आमी पळयतना 7व्या अध्यायांत हांगासर दुसरें एक तेजेर धार्मीक सिस्टमा विशयांत हांगा बरयल्लें आमी वाचता. पूण हें सर हाच्या फाटल्या वळींत आमी वचतना थंयसर देव सकट नाच करता पळय इल्लें फाटीमुखार आसा तें एकच अलायनमेंटान ना पूण ताच्या पयल्याचे घडीत हांगासर बरोवन आसा की त्या स्त्रिये विशयांत आनी त्या मनजाती विशयांत ते कोण कितें म्हणून हांगासर बरोवन आसा. 9वी वळ म्हणटा हांगासर थोडी बुदवंतकाय करची जाय पडटा. त्यो 7 तकल्यो म्हणल्यार 7 दोंगर. तुमी इल्ली बुदवंतकाय करची आनी समजून घेया हांगा कितें बरयलां म्हणून. हांगासर थोडी बुदवंतकाय करची जाय पडटा. त्यो 7 तकल्यो म्हणल्यार 7 दोंगर जांचे वयर ती स्त्री बसून आसा म्हणल्यार 7 दोंगराच्या एक शहरा वयर ही धार्मीक वेवस्था बसून आसा. हांगासर थोडी बुदवंतकाय करची जाय म्हणटा. तो 7 तकल्यो म्हणल्यार 7 दोंगर जांचे वयर ती स्त्री बसून आसा सांगाताच त्यो 7 तकल्यो म्हणल्यार 7 राय म्हण आसा. म्हणल्यार 7 ते स्त्रिये विशयान सांगतना हांगा एक दोंगर आसा. त्या दोंगराचेर 7 दोंगर आसात. त्या 7 दोंगराचेर एक गांव आसा या ते देश आसा थंयसर ती स्त्री बसून आसा आनी त्या स्त्रिये विशयांत आमी सोदचें जाल्यार सिटी ऑफ 7 हिल्स म्हणून तुमी गुगल सर्च करा तुमकां डिटेल्स मेळटले. म्हळ्यार एक 7 दोंगरां मदें एक आसचे एक शहरा विशयांत थंय बरोवन आसा आनी थंयतान ती धार्मीक वेवस्था सुरू जातली प्रबल जातली म्हणल्यार हांगा बरयलां. उपरांत जांचे वयर ती स्त्री बसून आसा हाचे विशयांत सांगता. उपरांत सांगातात 7 तकल्यो म्हणल्यार 7 राय संवसाराच्या 7 राया विशयांत म्हणल्यार क्रिस्त विरोधी खंयच्यान येतलो तो ताचें मूळ ह्या चरित्रा खंयच्यान येतलें म्हणल्या विशयांत हांगा बरोवन आसा की 7 तकल्यो म्हणल्यार 7 राय तांचे भितरले 5 जण येदोळूच पाडाव जाल्यात म्हणल्यार 5 राय येदोळूच मरण पावल्यात. एकलो आतां राजवट चलयता निमाणो आनीक येवचो आसा पूण तो येवन भोव थोडो काळ मात राजवट चलयतलो. एक काळार आसली पूण आतां ना ती मनजात म्हणल्यार एक 8वो राय. तरी पूण ती 7 मदली एकली आनी ती नाश जावन वतली. हे आमी वचतना हांगासर जायतो मिस्तेर आमकां दिसता समजना खाले म्हणून.
आमी ते एक पिक्चरान पळोवंक वता जाल्यार हांगासर रोमन एम्परर्स हांगा सांगता 5 राय पयलीं आसलेले 5 राय पाडाव जाल्यात एकलो आतां अधिकारार आसा आनी एकलो येता थोडो काळ रावतलो ताचे उपरांत 8वो राय येतलो म्हण आसा हें जावन आसा जेजू क्रिस्ताच्या काळार आमी पळयता रोमांत आतां सुरू जाल्ली म्हळ्यार रोमन साम्राज्य इस्रायलाचेर आडळतें जाल्लें तांकां ताणें बंदी दवरून जायती तांकां कश्टांनी तांकां शिक्षा दिताले विशेश तरान भावार्थ्यांक त्या संदर्भार विशेश तरान ताणें दग दिताले तांचे जीव काडताले आमी पळयता सावल रायाच्या काळार तावन सुरू जाल्लें क्रिस्ताच्या मरणा नंतर सादारण एक 4 या 7 वर्सां भितर थंय दग दवणी सुरू जाता पयलें कांयच नासली खंयच्या क्रिस्ताच्या काळार म्हळ्यार क्रिस्त कुर्सार मरण पावल्लो क्रिस्त शका 33 इसव्यांत आमी धरता जाल्यार 37 इसव्यांत हांव म्हळ्यार राय कॅलिगुला म्हणटात हांगा आसा बरयलां राय कॅलिगुला गायस म्हणून ताचें नांव ताका कॅलिगुला म्हणटात ह्या रायाच्या काळार विशेष हिंसा भावार्थ्यांचेर क्रिस्ताक कोण साथ दितागी तांचेर विशेष हिंसा सावल आसलो देवाच्या जेजू ताका दिश्टीक पडटा आनी तो पावल जावन परिवर्तन जाता आनी जेजू क्रिस्त साख जावन व्हडलो एक सीस जावन जी आतां आमी पळयलें हांगासर ह्या काळार व्हडली एक हिंसा जाता रोमांत हांव येयल्ली रोमन तांचें एक आडळतें इस्रायलाचेर आडळतें करनासलें आनी ह्या संदर्भार क्रिस्त शका 37 सावन 41 हांगा सांगता 5 राय पाडाव जालात म्हण बरयलां आनी जो पयलो राय जावन आसा 37 सावन 41 कॅलिगुला मागीर 40 क्रिस्त शका 41 सावन 54 म्हणसर क्लॉडियस राय आसले हे पुरा क्रूर राय जायते हिंसा आनी करताले ताचे उपरांत 54 सावन 58 म्हणसर राय नीर आसलो हांगा तेग राय दिलात ताचे उपरांत 69 सावन 79 म्हणसर बापय पूत हे दोगां वेस्पेसियन म्हण आसलो ताचे उपरांत 79 सावन 81 म्हणसर राय टायटस हे 5 राय हाणें 96 इसव्यांत जुवान बरयतना हे सकट मरोन गेल्ले म्हळ्यार आदले 5 राय पाडाव जाल्यात एकलो आतां आसा म्हळ्यार जुवान उगडापण बरयतना ग्रंथ बरयतना 96 इसव्यान बरयतना तेन्ना राय डोमेशियन ताचें राजवट चलोन आसता तोय जायत्या लोकांक हिंसा दिता आनी हाका आमी पळयता जुवांक ताणें पात्मोस दिवपाक थंयसर धाडलेलें कित्याक ताका शिक्षा दिल्ली त्या रायाच्या काळार जावन आसा हांगा डोमेशियन रायाच्या काळार हें जावन आसा आमी परतांनी फाटीं वचना परतांनी फाटीं वाचया तें हांगा बरयलां 7 राय तांचे भितरले 5 जण येदोळूच पाडाव जावन गेल्यात दाविबळ म्हणटा एकलो आतां राजवट चलयता म्हळ्यार डोमेशियन निमाणो आनीक येवचो आसा पूण तो येवन थोडो काळ मात राजवट चलयतलो आनी उपरांत लास्ट म्हणटा आनी एकलो 8वो राय येतलो म्हण आसा हांगा 5 राय येदोळ पाडाव जाल्यात 6 जावन आसा डोमेशियन आनी एकलो राय येतलो थोडो काळ मात्र तो राजवट चलयतलो म्हणटा 96 सावन 98 इसव्यांत नेर्वा तो तेंचो राय जावन येता रोमाचो आनी थोडो तेंप मात्र आसतलो ताच्या उपरांत एकलो राय येतलो म्हण आसा तो जावन आसतलो 8वो राय तो जावन आसतलो क्रिस्त विरोधी म्हणून हांगासर बरोवन आसा तो जावन आसा क्रिस्त विरोधी अकरेच्या दिसांनी येतलो म्हणून मागीर 11वी वळो आमी वचया एक काळार आसली पूण आतां ना ती मन जात म्हळ्यार एक 8वो राय तरी पूण ती 7 मदली एकली आनी ती नाश जावन वताली 8वो राय जावन आसा क्रिस्त विरोधी त्या 7 मदली एकली म्हळ्यार ताचें एक संपूर्ण ताची एक मानसीक रिती या ताचें वर्तन सगळें आदल्या त्या 7 रायां मदलें एकलो म्हूण बरयलां तो कोण म्हूण हांगा बरोवना 7 रायां मदले एकल्या बरी तो हांगा तो ताचें ह्या संवसारांत जियेतना तो तसो आसतलो म्हणून क्रूर हिंसा दितलो हर एक लोकांक दग दितलो ताका आराधन करिनातल्यांक ताच्या मुर्तीक आराधन करिनातल्यांक वा ताचे गुर्त घेनातल्यांक हर एकल्यांक कठीण दग दिवन तो शिक्षा दिवन तो नाश करतलो म्हणलें हांगासर बरोवन देखून कितें क्रिस्ताच्या मरणा नंतर रोमांत आमी पळयता इस्रायलांत जेरुसलेमांत घडलें गी तशेंच ह्या संदर्भार घडतलें आसलो आनी तसोच एक मनस्थिती आसलो राय अकरेच्या दिसांनी येतलो म्हणलें हांगा बरोवन आसा मागीर तुवें पळयल्ली 10 शिंगां म्हणल्यार 10 राय आनी हांगा परतान बरयलां 10 शिंगां म्हणल्यार 10 राय त्या मन जातीक 7 तकल्यांचेर 10 शिंगां आसात ही 10 शिंगां म्हणल्यार 10 राय म्हणल्यार आमी पळयता दानियल प्रवादीन राय नेबुकदनेझर रायाक एक सोपण सांगलें
थंयसर आमी पळयता जाल्यार हांगासर एक स्वप्नांत 11च्या काळार एक राज येतलें, 10 रायांचें एक राज येतलें, म्हणल्यार हे 10 शिंगांचे अधिकार येतलो क्रिस्त विरोधीच्या काळार. आनी ह्या संदर्भार एक कोण्याचो हात लायनासतना एक व्हडलें खडाप येवन हाचेर पडटलें, हें सकट पिटो पिटो जावन नाश जातलें आनी उपरांत ह्या संवसारार जेजू क्रिस्ताचें राज जातलें म्हणून नेबुकदनेझर रायाक पडल्या स्वप्नाचो अर्थ दानियल प्रवादी आमकां दिता. आमी हांगासर पळोवंक गेल्यार ते हांगा म्हणटा तुवें पळयल्लीं 10 शिंगां म्हणल्यार ते 10 राय, म्हणल्यार 11च्या 7 वर्सांच्या काळार ते 10 राय अधिकाराक येतले. तांकां येदोळ पर्यंत राजवटकी चलोवचो अधिकार मेळोंक ना म्हूण बरयलां आनी ती आणखी उजवाडाक येवनात, आणखी तांकां ती पदवी मेळोंक ना. 11चे 7 वर्सां मात्र तांचें आडवळटें आसतलें. पूण ते मन जाती सवें 1 घंट्याक मात्र राजवटकी चलोवचो अधिकार तांकां मेळटलो. हांकां 1 घंटो म्हणल्यार 7 वर्सांच्या काळार तांकां मन जाती सवें म्हणल्यार क्रिस्त विरोधी सवें सांगाता मेळोवन एक धार्मीक वेवस्था, एक राजकीय वेवस्था आनी ताचे वयर राय जावन बसतलो तो क्रिस्त विरोधी म्हणल्यार मनजात जावन तो राज करतलो. तेदवां ते सकट एका मनाचें जातले, तेगी सिस्टम एकूच जातले आनी आपली सामर्थ्य आनी पदवी ते मनजातीक दितले. 10 राय आनी ती धार्मीक वेवस्था सकट मेळोवन त्या रायाक म्हळ्यार त्या मनजातीक सामर्थ्य दितले आनी मनजातीचें राजवटकें सगळे संवसारार आसतलें म्हणून हांगासर बरोवन आसा. आतां आमी 14व्या वळेपेक्षा तुमकां जायते कन्फ्युजन जावंक पुरो. परतन परतन तुमी वाचतना तुमकां देव तुमकां कळीत करतलो, कितें सत आसा तें कळीत करतलो. 14वी वळ म्हणटा ते सकडी मेळून शेळयाचेर झूज मांडटले. शेळयेचेर म्हळ्यार जेजू क्रिस्ताचेर, म्हळ्यार जेजू क्रिस्त आर्मगेदनांत ते देंवती आसतना सर्गिंतानो ताचे राज पदवी हांगा संवसारांत घेवंक भाग्यवंत सांगाता येते आसतना हे सकट मेळून जेजूचेर झूज मांडटले. पूण शेळी तांचेर जिखतली. जेजू तांचेर जिखून ताच्या तोंडाच्या उतरान तांकां नाश करतलो. कित्याक तोच धनयांचो धनी आनी रायांचो राय, ताची पाटलावदारावी जैते वन जातली. तिंच ती आपयल्ली, विंचून काडलेली आनी विस्वासी रावल्ली म्हणटा. जेजू सांगाता ते 7 वर्साचे ते काजराचे संभ्रम जातेत, परत्यान संवसारांत आडळती 1000चे आडळतें आसा, तिंच विस्वासी रावलेली म्हणटा. स्वामी जेजू क्रिस्तान विंचून काडलेली, आपयल्ली म्हणटा. देखून कितलो व्हडलें भाग क्रिस्ता खातीर साक जावन जियेतल्यांकी वय आतांच आमकां सांगता कितलें व्हडलें भाग मुखार मेळटलें म्हणलें हांगा आसा विस्वासी रावलेली. उपरांत देवदूतान म्हजे लागीं म्हणलें त्या कलवंताचें आसन आसलें थंय तुवें पळयल्लो तो सागोर म्हणल्यार जनांगाचो आनी देशाभासांचो लोकां जमो पळय. कलवंताचें आश्रम म्हणल्यार तें 7 दोंगरां मदें ताजें एक देश आसा. त्या देशांत ह्या गांवांत ताचे राजवटकेचें मूल स्थान आसता. तें कलवंताचें आसन म्हणल्यार थंय बसचो जागो, ह्या तांचें राज थंय आसतलें पळयल्लो. तो सागर म्हणल्यार जनांगाचो लोकांचो देश, ताका फॉलोवर्स म्हणटात ताचे सांगाता आसतले ते धार्मीक वेवस्थांत आसतले. तुवें पळयल्लीं ती 10 शिंगां आनी मनजात कलवंताचो द्वेश करतलीं. 11 आमी पळयतना जाल्यार तुवें पळयल्लीं ती शिंगां म्हणल्यार 10 राय आनी मनजात कलवंताचो द्वेश करतलो. 11च्या संदर्भार ते 10 राय आनी क्रिस्त विरोधी ते धार्मीक वेवस्थाचेर द्वेश करतलीं. ताचें आंग वस्त्रां पिंजून पिसडून ताका विणगे करतलीं. ताचें मांस खावन ताका उज्यांत लासतलीं. म्हळ्यार कंप्लीट केदाळा तेणी सांगाता म्हणून आराम केल्लें, पूण हे प्रबला कितें आसतना ते धार्मीक वेवस्था कंप्लीट नाश करतात, तेचेर दाड घालतात, लासून घालतात, हर एकल्याचें नाश करून तांचें विधवावळी करतात म्हणून हांगा बरयलां. देवाची उतरां जारी जाता पर्यंत तांणी आपली राज पदवी मनजातीचे अधीन करचे खातीर देवान तांकां एका मनाचें केलात. ते 10 राय तेंचे अधिकार क्रिस्त विरोधीक दितात. आपलो शेवट पाळण घेवच्याक तांचे मतींत देवानच आलोचन घाला. तुवें पळयल्ली ती स्त्री म्हणल्यार तें व्हडलें शहर, पृथ्वेच्या रायां वयर अधिकार चलयता तें. उपरांत बाबिलोनाचो विबाड म्हूण बरयलां. 18व्या अध्यायाक आमी आयल्या पयली वळ म्हणटा. उपरांत सर्गींत हांव देंवून येता तो आनीक देवदूत हांवें देखलो. ताचो अधिकार इतलो व्हरतो की भुमी सगळी ताच्या परजवळान प्रकाशीत जाल्ली. तो व्हडल्या ताळ्यान म्हणा लागलो, पडलें पडलें तें महा बॅबिलोन, तें देंवसाराचें साण, अशुद्ध आत्म्याचें ठाणें जावंक पावलेलें. वय ठाणें तें अशुद्ध आनी हळशीक सुकण्याचें, कारण ताचे कामोतरेचो विकाळ वायन सर जनांगां पियेल्यांत. पृथ्वीच्या रायांनी ताच्या कडेन बेबिचार आदारला
आनी पृथ्वीचे सर व्यापाऱ्यांनी ताच्या दुर्विलसान ग्रेस्त जाल्यात म्हणटा. हांगासर ते धार्मीक वेवस्था नाश जाताना सर्गींत हांव एक देवदूत थाळो आयकता. तो ताचे विशयान सांगता की ते सगळे नाश जाले म्हणल्यार देवा विरोध या देवाच्या कायदा योजना विरोध सकट धार्मीक वेवस्था तें पुरा नाश जातलें त्या घडये. आनी अकरेक हांवें एक रेडलायन केलां तें तुमी समजून घेया. तेद मात सर्गींत हांव न्हू आनी एक ताळो हांवें आयकलो. म्हज्या लोकांनो, ताचेर तावन भायर सरा. ताच्या पथकांनी तुमी वांटो घेनाकात. ताचेर धाडलेल्या खर्गांनी तुमी भागीदार जायनाकात म्हणून देवाचो ताळो थंय आयकता. सर्गींत हांव एक ताळो बोब मारता. वय म्हज्या लोकांनो, त्या धार्मीक वेवस्था वय तुमकां बरें लागूंक पुरो, पूण तुमचे सावन भायर येया. ताच्या पथकान तुमी वांटो घेनाकात. ताचेर देव एक दिसा खरगां धाडटलो. त्या खरगांत तुमी भागी जायनाकात म्हणून हांगासर पवित्र पुस्तकांत बरयलां. देखून आमी तें पाळूंकूच आसा. त्या दिसांनी असली संगत घडटली. हांगा एक बरयलां हांवें, फॉलन द बॅबिलॉन द ग्रेट म्हूण आसा. सगळें तें बॅबिलॉन म्हणल्यार देवाच्या विरोधांतली एक धार्मीक वेवस्था. क्रिस्त विरोधाच्या काळार सगळ्या संवसारार प्रसारण व त्या मुर्तीक आराधन करचें, ताचें गुर्त घेवचें, असलें सगळें जायती कानूनां करणं, जायती नियमां करणं, लोकांक मांकोड करणं, देवा विरोध वेश्या हें सगळें एक दिसा नाश जावन वतलें. देवूच ताका नाश करतलो. आनी ते राय आनी क्रिस्त विरोधी केदळा ताचे सपोर्ट काणयान व्हड जाल्ले की अकरेच्या दिसान ताचे विरोध वतले आनी सकट नाश करतले म्हणटा. कित्याक ताच्या पथकांची रास अंतराळाक लागला. ताच्या गुन्यांवांचो देवाक उगडास आयला. ताणें हेरांक दिला त्या मापान तुमी ताका मेजून पाटी दिया. ताणें केल्ल्या कृत्यांक दोडें फारीक करा. ताणें हेरांक पिवंक दिल्ल्या कोपांतच दोड्या वांट्यान ताका ओतून दिया. ताच्या हंकारी आनी दबाजी जिवनाक खंती दुख्यांनी वळवळे ताका पाटी दिया. कित्याक तें आपणायतल्याक म्हणटा, सिंहासनार बसलेली राणी हांव, विधव बायल न्हय, कश्ट दूख हांव केदींच पळोवचें ना म्हणून वडविकायेन उलोवन आसतना देखून सगळीं सर्गां ताचेर एकूच दिसा देंवतलीं. ख्यास्त, पिडा, दूख आनी भूक आनी तें उज्यान जळोवन वतालें. सगळें तें शहर उज्यान जळोवन वतालें आनी ख्यास्त, पिडा, दूख आनी भूक त्या लोकां थंय बेसतली. कित्याक नितीचें फैसल दिता तो सर्वेस्पर देव सर शातिवंत. ताचे सगळे वेबिचार आदारलेले आनी विलासी जावन जियेल्ले पृथ्वीवेले राय ताका पळोवन विळाप आनी रुदान करतले म्हणटात. ती धार्मीक वेवस्था सगळी देव नाश करतलो. हांगा आमी पळोवंक वयचें जाल्यार आदी जावं दी, आतां जावं दी, मुखार जावं दी, देवान खंयचो धर्म रचना. देवान आपल्या पुताक धाडल्या संवसाराक सोडवणदार जावन कोणें त्या सोडवणदाराक स्विकार केला की ताका हर एकल्याक बचावी आसा. खंयचोय धर्म, कित्याक खंयचे धर्म तूं पाळशी जाल्यार खंयच्या धर्माकी वय साल्वास ना. खंयच्या धर्माक ती कन्फर्मेशन ना की तूं स्वर्गाक वतय म्हणून. पूण जेजू क्रिस्त मात म्हणटा, हांवच वाट. म्हज्या बापाच्या घरान जायतीं कुडां आसात. हांव वचून तुमकां एक जागो तयार कर, परते आनी येवन आपण व्हरता म्हणला. आनी तो येतलो. आमी जायती संगती पळयल्या उगडापण ग्रंथांत. ताणें येवच्या विशयांत ते केदाळे येता, कसो येता, हर एक संगती बरयला. देखून आमी क्रिस्ताच्या येण्याक तयार जावन हर एकल्यांनी ताच्या सांगाता वय ताच्या ग्लोरियस कमिंगा वेळार फाटी येवंक आसा. इजी जाल्यार ताच्या पयलीं ताच्या वय सिक्रेट कमिंगाक आमी रॅप्चर म्हणटा. रॅप्चराक हर एकल्यांनी तयार जावंक आसा. देखून येदोळ म्हणसर हें प्रोग्राम आयकल्ल्या तुमकां सर्वांक देव बरें कर म्हणटा. मुखल्या एपिसोडांत आमी उरलो पार्ट कंटिन्यू करता. थँक्यू.